सगळ सांगाता मेळ्या सगळ लागीसल्या आमची ताळी करया मोरी घोगळसिया तारी तारी सोद्या फुलारी काय करया तांसोरी मोगुळ धोत्या आनी मायेक दिव्या सगळ सांगाता मेळ्या सगळ लागीसल्या आमची ताळी करया मोरी घोगळसिया सगळ सांगाता मेळ्या सगळ लागीसल्या आमची ताळी करया मोरी घोगळसिया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज फेस्ताचो दीस जावन आसा. जाणेकली आपापल्या फिरगेचे वचून मिसाच्या बलिदानाद्वारे मोरये मायक आमी होगोळसिला जावं फ्रो मात्र न्ही दनपाराच्या जेवणांत कुटुंबा सांगाता माये मोग आमी वांटून घेतला. हे दनपाराच्या वेळा परत आमी त्या जेजूक आराधन करूंक वेता आसतना त्या जेजूक स्तुती करूंक वेता आसतना त्या जेजू वाकडूंक वेता आसतना आमकां समी सुमेच्या हातांत समर्पीत करून मागया. तशेंच आज देवाची तर आमकां म्हणटा मार्क चॅप्टर 9:23 मार्क चॅप्टर 9:23 जेजून तांकां म्हळें 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य. ह्या मिसाच्या बलिदानान प्रत्येक तराय मागया सुमया आज हांव 7 म्हणटा कित्याक तूं म्हज्या जिवितान ओडेक असर्या करताय. आज मागया विशेष आराधनांत त्या सुमयाक 7 मानूया. 7 म्हणटल्यांक सर्व संगती साध्य जावन आसा. आज तोच जेजू आमचे जिवीत आशिर्वादांनी भरतलो बेसांवांनी भरतलो. ह्या मिसाच्या बलिदानाक आमी जण एकले तयार जावया. आमची काळ जमना त्या सुमयाक दिवया. माई देवाच्या मंदिरात नमन मान तुका सर्गीराणी सौम्याच्या रावळेरा दयेन तू पाव म्हाका तावीन पवित्र गर्भांत तुझ्या जेजूराया घेतो तुझ्या पुता जेजू सोम्याक म्हज्या खुर्सार भेटून दिलो. मोरी माई देवाच्या मंदिरात नमन मान तुका सर्गीराणी सौम्याच्या रावळेरा दयेन तू पाव म्हाका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमयांची जो क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. क्रिस्ताताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक एक व्हडलें फेस्त. कित्याक म्हूण ती मायेचें फेस्त आज आमी संभ्रमतना कुटुंबाचें फेस्त जावन आमी आज संभ्रमता. तर आज
हांव कारमरी जल्माल्या ह्या फेस्ता दिसा सर आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो आमी उडास काडुया. आमच्या कुटुंबांत तावन देवा दिन जाल्ल्या सांद्यांचो आमी उडास काडुया. आमच्या कुटुंबांत आसून जावंक पुरो आतां शिकपा निमती या कामा निमती परगांवांत आसात तर तांचोय आमी उडास काडुया. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांचो प्रायवंतांचोय आमी उडास काडुया. सर्व आमची मागणी त्या सामां मुरये मुखांत्र जेजूक आयच्या दिसा ह्या फेस्ताच्या मिसांत आमी समर्पण दिवया. देव आपल्या माये मुरयेच्या विनवणेन आमच्या कुटुंबांनी संतोष समाधान बरी भलायकी आनी सर वायट विघ्ना अणवारांतले आमकां राखूं आनी आमकां शाबीत सांबाळूं म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आमी सर्व पातकी आनी अस्कत म्हणल्यार वळखून घेवन देवाचे बोक्सांनी आतां आमी मागुया. हांव पातकी सर पोतेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून अंतरान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून घेवन सदांच सामका मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, आमच्या सोडवंदराक मनशा सैम दिवचे खातीर अगणित जानवायन आनी मोगान बागेव नवकार मुरयेक तुवें जल्मा हाडली. ओ तिसो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमताव. तुवें विजून काडलेल्या जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो माण दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन पावाडतान बरवशान आनी मोगान वाडात वसूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांत. आमेन. मिका प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर म्हणटा, पूण तूं बेतलेहेम एफ्राता, जुदाच्या कुळया मदलो तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचे राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे थावन जल्मतलो. ताचो अरंभ न्हय अंताचो, भगर भोव पुर्विल्ल्या काळाचो. देखून प्रसूत जावची आसा ती प्रसूत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांडटलो. उपरांत ताचे उरलेले भाव इस्रायलिताशी परतून येतली. सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रातपान तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडाक सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेदना तावन ताचे पदवी पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तोच शांती जातलो. असिरिया घर आमच्या देशाचेर धाड घालतीत जाल्यार आनी आमचे भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी ताचे विरोध 7 गवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 फुडाऱ्यांक उठयतल्या. ते तलवारी असिरियाचेर राजवट चलयतली. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परातय हांव उल्हासता, सर्वेस्परातय हांव उल्हासता. पूण हांव तुज्या दृढ मोगाचेर पातयेवन आसा. तुजें तारण म्हाका लाभलें म्हूण म्हजें काळीज उल्हासतलें. श्लोक. सर्वेस्परातय हांव उल्हासता. वय, ताणें केल्ल्या उपकाराक सर्वेस्पराची हांव स्तुती करतलो. ताच्या मनाक स्तोत्र सदगितां गायतलो. श्लोक. सर्वेस्परातय हांव उल्हासता. सांत पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. जी कोण ताजो मोग करता आनी जी कोणाक ताणें आपल्या येवजणे प्रमाणे आपयल्यात तांच्या बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता म्हूण आमी जाणाव. मनशाच्या देवाच्या पुताचो उपकार घेवच्या खातीर आनी असो तो सोमेस्त भाव भयणी मदलो मलगडो जावच्या खातीर देवान तांकां आदी फुडेंच मोगान वळखून काडल्यात आनी नेमल्यात. जे कोणाक आदी फुडेंच ताणें नेमल्यात तांकां ताणें आपोवणें केला. जे कोणाक ताणें आपोवणें केला तांकां ताणें आपणाक मानवळ्या केल्यात. जे कोणाक ताणें आपणाक मानवळ्यात केल्यात तांकां ताणें महिमेवंती केल्यात. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, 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 Alleluia.
तुझे तांसल मालो Christam somi Alleluia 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सामात्या प्रमाणे आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें ताचे माते मोरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें पूण तांच्या लग्ना पयलें पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भस्थ जाली तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस तरी मोरयेक आपकीर्त हाडूंक ताका खोशी नातली देखून गुप्ती तिका सोडचें म्हणून ताणें चिंतलें पूण अशी ताणें आलोचन केल्ली तितलीच सर्वेस्पराचो एक दूत स्वप्नांत ताका दिश्टीक पडलो जुजे दाविदाच्या पुता म्हणालो तो मोरयेक तुजी पतीण म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका कित्याक ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाल्या एका पुताक ती प्रस्तुत जातली तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरी जाय कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो हें सर्व घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें एक आंकवार चली गर्भस्थ जातली आनी एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणून आपयतले इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या संगाता आसा म्हणून अर्थ जाता देवाचे उतर हे वाकाणी तुका क्रिस्ता बाळोक मोरयेतय आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो एक फावटी एक प्रोटेस्टंट पास्टर एका इस्कॉलाक गेल्लो आनी थंयसर आशिल्ल्या भुरग्यां लागीं ताणें विचारलें हांगासर आशिल्लीं तुमी खंयची मागणी जाणात आनी ह्या वेळार एका चेड्यान हात वयर घालो आनी तो म्हणालो वय हांव जाणा तर सुरू कर म्हणालो हो पास्टर आनी त्या भुरग्यान सुरू केलें आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं ओके वेरी गुड दुसरी खंयची मागणी तूं जाणाय नमाण मुरये कृपेन बरले सोमे तुजें रावय स्टॉप स्टॉप मुरये विशयान म्हाका कितेंच आयकूंक नाका दुसरी खंयची मागणी तूं जाणाय वय म्हणालो स्टार्ट कर सतमंतान देवा सर्पद्वार बापा सर्ग आनी पृथ्वी तुमच्या रसनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावर गर्भी सोमालो हांवकार मुरये तोंड कितें जालें हांगा ती परतून आयली वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो मुरी परत्यान परत्यान येता मुरये विने आमचें कातोलिकांचें जिवीत असाध्य मुरये विने आमचें कातोलिकांचें जिवीत अपूर्ण आनी ह्या पासून कातोलीक पवित्र सभा एक 9व्या वरास आराम करता आसतना एका वर्साचो पयलो दीस जानेवारी 1 तारीख मरी देवा मातेची परब संभ्रमता आनी ताचे उपरांत एका म्हयन्यांत 1 या 2 म्हणले बरी दुसऱ्या नांवांनी मुरयेक उलो करून तिची परब आमी संभ्रमता
कशें भांगराक खंयच्या दुसऱ्या दुसऱ्या भासांनी दुसरे दुसरे शब्द आसात तरी भांगर तें भांगरच. गुलाब दुसऱ्या दुसऱ्या नांवांनी आमी आपयता तरी गुलाब तो गुलाबच. तशेंच मुरयेक खंयच्या नांवान आमी आपयता तरी मुरी ती मुरीस. मे म्हयनो आनी ऑक्टोबर म्हयनो मुरयेच्या तेर्साक समर्पण दिल्ले हे म्हयने जावन आसात. तशेंच दिसपडटे आमी तेर्स म्हणटा. वर्सांतले हर एक सोणवार मुरयेक आमी समर्पिता. कित्याक मुरी आमच्या क्रिस्तांव जिविताचो कातोलिकांचो एक जिणे सांदो आसल्या बरी. पवित्र सभेंत आमी साबार फेस्तां करता. पूण 3 फेस्तां जल्मा दिसाची. ती जावन आसा आयची परब सप्टेंबर 8 तारखेची मुरयेच्या जल्माची परब. दुसरी जावन आसा जुआंव बाप्तिस्ताची जून 24 आमी करची. आनी ताचे उपरांत आसा परब क्रिस्मस जेजू क्रिस्ताच्या जनानाची. म्हाका न्हू आज आमी हें फेस्त आचरण करता आसतना आमकां सर्वांग व्हरतो संतोश. तरी बायबलांत आमी पळयता तर मुरये विशीं या तिच्या जिविता विशीं सडीत आमकां कांय वाचूंक मेळना. पूण अपोक्रिफिकल गॉस्पल जावन आसा जाकोबान बरयल्लो वांजेल. आनी ह्या जाकोबान बरयल्ल्या वांजेलांत मुरयेच्या जनाना विशीं आनी जिविता विशीं थोडें आमी वाचता. आनी त्या वांजेला प्रमाणे मुरी जोकीम आनी आण्णाची धूव जावन जल्मली. बेत्सायदान ती जल्माली. देवबिरांतेन तिका तांणी वाडयल्लें. जोकीम दाविदाच्या कुळयेचो तर आण्णा आरोनाच्या कुळयेची म्हण सांगून थंयसर आमी वाचता. मोगान मागण्यान तशेंच शेगुनांनी तांच्या दुयेक तांणी वागयल्लें. आनी ह्या पासून सर्व इस्रायलांच्या दुवा मदें देवान मुरयेक आपणाच्या पुताची आवय जावन वेंचली. मोकाळ भावांनो आनी भयणीनो, 4थ्या शेंकड्यांत कॉन्स्टंटायन एम्परर हाची आवय सा हेलेनान बेत्सायदांत मुरयेच्या मांडाक एक इगर्ज बांदली. आनी ह्या इगर्जेचें समर्पण सप्टेंबराच्या 8 तारखेर केलें. आनी ताचे उपरांत ही वार्शीक परब मुरयेच्या जनानाची परब जावन दस्तुरेक आयली. उपरांतल्या 6व्या शतमानांत ही परब जेरुसलेमाक आयली. आनी ताचे उपरांतल्या शतमानांनी उदेंतींत आनी अस्तंतीच्या सर्व हेर पवित्र सभांनी पासारली. सा एफिफनियस मुरयेक मदर ऑफ ऑल द लिव्हिंग सर्व जियेंतल्यांची आवय म्हण सांगून तिका पासारता. संत अगुस्तीन म्हणटा कशें पोरण्या सोल्ल्यांत आशिल्ली ती येव आनी तिचे वरवीं संवसारार पाताक आयलें तर नव्या सोल्ल्याची नवी येव मुरी आनी तिचे वरवीं संवसाराक सोडवणदार जल्मालो. संत अगुस्तीन अशें म्हणटा सगळे पृथ्वेक उल्हासूंक आनी तिच्या जल्माच्या उजवाडांत प्रकाशूंक तो सगळ्या पृथ्वेक उलो दिता. तो म्हणटा मुरी जावन आसा शेतांतलें फूल आनी तिचें तोंड फुल्लें आपुरबायेचें लिल्ली फूल मुरी आमची माय. पोरण्या सोल्ल्यांत जें कितें येवेन ओगडायिल्लें तें नव्या सोल्ल्यांत मुरयेन आमकां जोडून घेतलें. आनी त्या देखून दुसरी वातिकन महासभा अंतल्या लुमेन जेन्सियम आर्टिकल नंबर 55 जनांगाचो उजवाड 50 आनी 5वो अबस्वर आमकां अशें वाचूंक आमकां मेळटा. थंयसर आमी वाचता मुरयेचें जनन 2 सोल्ल्या मदें आसून तिच्या जनना वरवीं पोरण्या सोल्ल्याचो काळ अखेर जाता आनी नव्या सोल्ल्याची बसावणी सुरू जाता. देखून मुरी सियोनाची धूव, इस्रायलाची प्रतीक, पोरण्या सोल्ल्याच्या देवपर्जेची निमाणी प्रतिनिधी आनी नव्या संवसाराचो बरवसो तशेंच फांतें. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलें मिका प्रवादी. थंयसर म्हणटा जुदाच्या बेतलेम शारा तूं ल्हान न्हय कित्याक तुजे तावण जल्मोन येतलो संवसाराचो सोडवणदार आनी हो संवसाराचो सोडवणदार मुरयेचे उदरी ताणें जल्म घेतलो. मोगाचें न्हू पवित्र सभेन जायतीं फेस्तां आसात पूण आमकां कोंकणी क्रिस्तांवांक हें एक व्हडलें फेस्त कित्याक हें कुटुंबाचें फेस्त जावन आमी संभ्रमता. पोरण्या सोल्ल्यांत निर्गमन ग्रंथांत
12व्या अध्यायांत आमी वाचता इस्रायल परजेक देवान तांची फेस्तां निमियरतना पास्क परब ह्या हेर फेस्तां निमियरतना सबा रितीच्यो रिती रिवाज तांणी पाळूंक आसल्यो आनी ह्या वेळार भुरगीं विचारतालीं वडिलां लागीं कित्याक मम्मी कित्याक डॅडी आमी हें सगळें करचें आनी ह्या वेळार हो एक अवकाश जावन आसलो वडिलांक तांच्या सोडवणेची चरित्रां ल्हान भुरग्यांक सांगूंक तशेंच आयची परब आमी संभ्रमतना गांवांत परगांवांत खंयसरी आमी आसो पूण आमी हें वर्त्या दाबाज्यान संभ्रमतना आमचीं भुरगीं आमच्या लागीं सरतात कित्या खातीर जायती रांदय आमी करता खूब आमकां मेळटा फुलां आमी मुरये करपिता अशें विचारता आसतना आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव समाजाची व्हडविकाय आमच्या भुरग्यांक वांटूंक आमकां व्हरतो एक अवकाश आमच्या संस्कृतीची सोबाय आमी हेरां मुखार दवरूंक आमकां एक अवकाश धरणी तावन देणे दिल्ल्या धन्या देवाक धन्यवाद दिता हांव आनी कशें इस्रायल प्रजा प्रथम फळ देवाक समर्पिताली तशेंच प्रथम कणश्यो देवाक आमी समर्पण देवान दिल्ल्या बेळ्या खातीर देण्या खातीर कणशां खातीर आमी तसो उपकार पावता आसतना मुखल्या वर्साय देवा तुज्या आशिर्वादांनी तूं आमकां बर आमकां तो राख म्हण मिसा वेळार आमी प्रत्येक तरान देवा लागीं मागता नवे आमी जेवता परगांवांत आमी धाडून दिता म्हाका उडास आसा बेंगळूर हांव सेमिनारीन शिकता आसतना हर एका वर्सा कळनासतना म्हजीं वडिलां म्हाका नवें धाडून दितालीं आनी ह्या मुखांतर ह्या फेस्ताचो म्हत्व कितें म्हण सांगून म्हाका तिळसितालीं मोगाचे न्हू आज ही परब आमी संभ्रमतना 3 संगती आमी उडासान दवरया पयलें मोरी आमकां शिकयता काल्तिकाय आबळे सर्विस्पराची साकर्ण अशें मोरयेन म्हळें देवाची आवय सगळ्या संवसाराच्या रचणाऱ्याची आवय आपल्या सेकल्या पुताक ह्या संवसारान धाडूंक दिता आसतना मोरयेन आपणाची व्हडविकाय गजोना पूण आपणें कालतेपण ती उसारता आनी सगळ्याच्या जिवितांत तें कालतेपण ती पाळून व्हरता तशेंच मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत ल्हान या व्हड आमी आसूं मोरये तावणी व्हरतें लिसांव आज आमी शिकूंक जाय 4 दिसांच्या ह्या संवसारांत कशें मोरी काल्तिकायन जियेली तेंच कालतेपण आमी आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी ह्या मुखांतर चड करून आमच्या सेवेंत हेरांक आमी आदार दिवंक मोरी आमकां आपयता ही साल आमच्या जिवितांत आमी पाळून अशें करतना मात्र आमच्या भुरग्यांकी आमी पाळूंक शिकयता दुसरें आमी शिकता आयच्या ह्या लितुर्जींत मागण्या विशयांत मोरयेन तिच्या जिवितांत कशें मागण्यांक म्हत्व दिलो गी तशेंच आमच्या जिवितांत आसात कश्ट पिडाशिडा बेजाराय आनी ह्या वेळार आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमी आयकल्लें बरी कोणाक देवान आपयलां आनी कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे ताच्या मार्गदर्शना खाला जियेतात तांच्या जिवितांत देव सर संगती तांच्या फायद्याक पडशें तांच्या उपकाराक पडशें करतलो तशेंच मोगाच्या भावना आनी भयणीनो मागणें आमचें कुटुंबा जिवीत सांबाळटा मागणें आमच्या कुटुंबांत आसा तर तें कुटुंब एकवटीत उरता द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर म्हण सांगून फादर पॅट्रीक पेटनान सांगिल्लीं उतरां आमी जाणाव तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो आंबोरी तेर्स आमकां आमच्या कुटुंबांत गरजेची पूण ह्या दिसांनी ऑनलायन क्लासीस वर्क फ्रॉम होम आनी अशें बरें म्हणटा आसतना आमकां आज वेळ ना आज आमच्या हातांत मोबायल आसा डेस्कटॉप लॅपटॉप आनी टॅब्स अशें दुसरे आमच्या हातांत आसात मिडिया सोशल मिडिया आनी जायत्या वरवीं आज आमकां आमच्या कुटुंबांनी सांगाता मेळोन मागोवंक वेळ ना पूण आज आमी कामोरी आमची माय परत्यान आमकां मागण्याची मनशां जावंक उलो दिता कशें आमच्या ल्हानपणार आमी सांगाता मेळोन मागणें करून तेर्स म्हणून एकामेकाचें सूख दूख वांटून घेतलें हांव पूण ह्या दिसांनी हाका अवकाश ना जाला पूण जर तर आमकां मोण आसा तेन्ना परत्यान आमी हें सुरू करी येता खंयसर मागणें आसा थंयसर मोग आसा खंयसर मोग आसा थंयसर सर संगती देव आमच्या जिवितांत सारक्यो करता हो संवसार आमी सोडून वता आसतना कितेंच आमी व्हरून वचना आमी जाणाव आमच्या फुडें गेल्लीं तांकां आमी पळयलां सिमेस्त्र सर आमी तांकां पायलां पूण कितेंच ती घेवन वचोंक ना पूण म्हाका न्हू एक संगत आमी व्हरून येता सर्गाक कितें तें आमचीं भुरगीं वय आमच्या भुरग्यांक आमी सर्गाक व्हरून येता कशें तांकां आमी मागण्याची मनशां करन तांकां आमी शगुनांनी वागोवन तांकां आमी बोधबाळ शिकोवन
शेगुणाची भुरगीं तांकां आमी करता आसतना आमी तांकांय एक दीस सर्गाची वाट दाखयता आनी सर्गा राजार आमी तांकां देखूंक शकता. पूण हाचे पयलें आमचें जिवीत सारकें जावंक जाय. आमच्या वडिलांचें जिवीत सारकें जावंक जाय. आमच्या जिवितांत जें कितें आमी पाळटा तेंच तीं शिकतलीं. त्या देखून आज ही कृपा आमी मागुया. तिसरें जावन आसा एकवट. मोरी आमकां कातोलिकांक एकवट आयता. तुरवडी आमच्या घरांनी प्रोटेस्टंटाचे या दुसऱ्या डिनॉमिनेशन्साचे येतात आनी ते म्हणटात आळे आमची पवित्र सभा अशी, आमची तशी अशी, आमची. आनी त्या वेळार आमी तांचे लागीं विचारल्यार तुजो पंगड केदाळा स्टार्ट जाल्लो आनी ते म्हणटात 20 वर्सां पयलें, थोडे म्हणटात 50 वर्सां पयलें, थोडे म्हणटात 100 वर्सां पयलें, थोडे म्हणटात 300, 400, 500. आनी तुजे लागीं विचारल्यार तूं कितें जाप दिताय? वय हांव कातोलीक. म्हजी पवित्र सभा स्टार्ट जावन 2000 वर्सां जालीं आनी तिणें स्टार्ट केल्ली न्ही, जेजू क्रिस्तान म्हजी पवित्र सभा स्टार्ट केल्ली. आनी जर तरी पवित्र सभा, कातोलीक पवित्र सभा सगळ्या संवसारार आज विस्तारल्या आनी सभार बरीं कामां करता, तर हाका एक कारण जावन आसा मोरी. कशें मोरी एक आवय जावन आपल्या सगळ्या क्रिस्ती परचेक एकवटीत करूंक राखून आसा. थोड्या कारणांनी ती जावंक पुरो आमच्या ह्या जागां वरवीं, धार्मिकां वरवीं, ह्या लायकां वरवीं आज आमचे मदले भाव आनी भयण दुसऱ्या पंगडांक गेल्यात. एका रितीन आमी कारण जावन आसा. आमची सूख आमी ओळखून घेवया. शिमटून गेल्ल्या आमच्या भावा भयणीक ती आमच्या कुटुंबाची, आमी एक कुटुंब जेजून आशिल्लें जावन आसा, एक गवळी आनी एक हेंड. तर आज कुटुंबाची परब संभ्रमतना सगळ्या क्रिस्ती परजे पासत आमी मागुया. देवाच्या हातांत आमी सर्वां एकवटीत जावंक मोरी आमची माय म्हूण सांगून आमी वळखून घेवया. मोरी देवते न्ही, मोरी देव न्ही, पूण आमकां कोणी एक इनाम दिता आसतना इनामकाण घेवन आमी धांवनाव आनी इनाम दिल्ल्या मनशाक आमी पयस करनाव. तशेंच मोरयेन आमकां व्हडलें इनाम दिलां, जेजू क्रिस्ताक आमकां दिलां, तर त्या मोरयेक आमी पयस करचें नाका. तिची विनवणी आमी मागुया. तिका फावो तो मान आमी दिवया. कित्याक सर सांता भक्तांच्या गी जेजूक खेळयिल्ली, जेजूक पळयिल्ली, जेजूक वागयिल्ली जावन आसा मोरी. सर सांता भक्तांच्या गी व्हरतो मान तिका फावो. तर ही कृपा आज ह्या मिसावळार आमी मागुया. वांटे वांटे जावन पयस गेल्या आमच्या भाव भयणी पासतूय आज आमी मागुया. आवय ती आमकां सकटांक एकठांय करूं ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत. आनी थोड्याच घडयांनी तो वंडो आनी वायन जेजू आपली कूड आनी रगत जावन बदलीत आसतना आमच्या कुटुंबांत आशिल्लो राग द्वेश तो पयस करूं. तो सगळो बदलून परत्यान मोगांत आनी मागण्यांत तो आमकां एकवटीत करूं. जेजूच्या आपोवण्या काल आमी जियोंक एक खरी क्रिस्ती परजा जावन जेजूक मांडवालें जिवीत जिवन ताका एक खरी साक्ष जाल्लें जिवीत कुटुंबां जिवीत सारूंक आमकां जेजू फावो करूं म्हण ह्या मिसांत मागुया. आमेन. आमचो भावार्थ परगटुया. सत्मंता देवाक, स्वर्गदिदार बापा, सर्गान पितुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्या जो पवित्र मेरी गर्भी समोलो हांव कोर्मरेतान जल्मलो पोंस प्रकारान ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ला मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्लांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो स्वर्गदूतार देवाच्या उजव्याक बसला थंय तांव जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्रात्म्या कातोलीक पयसभेक भक्तांचो एकतार पातक्यांचे वखसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. मोगाचेनो देव आमचो मोगाळ बाप तो आमची मागणी आयकून आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां फावो करता तर भावार्थान आनी विश्वासान त्याच बापा लागीं आमची मागणी उसान सांगया. तुमची सेवा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे ताबेन दिलेले सगळे क्रिस्ती परचेक मोरये मायेचे शेगूण शिकोवन आनी तांकां तुज्या पुता थंय एकवटीत सांबाळूंक कुरपलाबे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी सर्व स्त्रियांक
फावो तो मान आनी गौरव दिवंक, शोशणाक वळख जाल्ल्यांक फावो तो न्याय दिवन तांची हक्कां राखून व्हरूंक तांकां बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या घरांत शेजारा कामा थळार आसच्या सर्व चलया भुरग्यांक गौरवान आनी मानान लेखूंक, गर्भांत आसच्या नेणट्या बाळांक रक्षण दिवंक आमकां कायदो आसा म्हणलें समजून घेवंक तुजी कृपा लाबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आज आमी कुटुंबाचे फेस्त आचरण करतना आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. फिरगस कुटुंबा मदलो मोगाचो बांद सोडून सर्वांनी एकवटीत रितीन फिरगजेचे उदरगते खातीर वावरूंक जाय असली कृपा लाबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक बरी भलायकी दी. कुटुंबा खातीर तांणी करच्या त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक तूं 100 वांट्यांनी पाटी दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकरिस्ताच्या मेसा भोवारी एकठांय जाल्ल्या आम्हा सर्वांनी माया मोगाचें शांती समाधानाचें फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक आनी मोरये परी क्रिस्ती केंद्रीत जिणी जियोंक तुजी कृपा लाबय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. भोव मोगाळा सर्गींच्या बापा, तुजे समोर आमी दवरली ही आमची मागणी दयेन तूं मानून घे. आमच्या सर कुटुंबांक तूं सांबाळ, सर्वांतलें तूं आमकां राख हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. घे बापा वोरासो गुर्त आमच्या मोगासो, हलत्या काळजान उरत्या मोगान तुका आज भेटोसो. किरकोळ आमचे जीवन तुका भेटोवन दिता. सेवेच्या स्पिरितान आमकां भरवून मागता. बाबा आमकां पाडय दैवीक तुजे बेसा. कुर्बेन आमकां नेडय पाळच्या तुजे मेसा. बाबा आमकां पाडय दैवीक तुजे बेसा. कुर्बेन आमकां नेडय पाळच्या तुजे मेसा. हे बाबा वोरासो गुर्त आमच्या मोगासो, हलत्या काळजान उरत्या मोगान तुका आज भेटोसो. म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मांडता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमचे आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मगण आवकारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सैम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचें आवकारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकांच्या सर्व नवण्यांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं. आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरूंक पावो. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया.
आमी ती सर्वेस्पोरातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वोय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. आयच्या दिसा जल्मल्ले अवकारी मुरयेक आमी नामाण करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणता. तुका वंदिता तुजी कीर्ती परगटा. आपल्या अवकारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आणि सासनीक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो. तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आणि सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकांतात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. बावडता सोगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्याने तोलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्याने तोलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, ऑसवर्ल्ड ग्रेशियस आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. सर्वेस्परा,
तुज्या साकरणी आलिसाची काकुळती कर तेका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसा तुवें आपण वेली जशी पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू बराबर ती मेली ताचे बराबर ती पुनर जिवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या मेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमाचो मेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. ओंकार मरिये देवाचे माय सांगाती भगेवन जुजे तिजो पती भगेवन धर्मदुतां आनी सरखाळी तुका मानवले आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गांवक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन देर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आघातांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीन ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिविताची जरी सशी आमिया तांबानातली ती बुकतान बागो आमिया घडून आसतना विते घेव बारीक नासता पिये
सजनाक बाळच्या काळाक लागले आमी या जेजू जिविताचो उंडो ताका सेवची भुकेवची ना ताचे रगत करेस पिव संवसाराक दिता जीव प्राण आमच्या जिविताची जरी सरशी आमी या ताबानातली ती भुगतान भागोंक आमी या दुडून आसतना वितेगे बारीकर नासता पिये सजनाक बाळच्या काळाक लागले आमी या प्रार्थुया. प्रेतीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्माली बागेवंत अंकुआर मुरी आख्या संवसाराचो बरवसो आनी ह्या मनशाच्या सोडवणेचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून देनवाशी आनी संतोश बरयत काळजाण तिचे वरवीं मनशा सैमाण आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या वायनाच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्तागत रेखूण सोदूंक बावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां काल जियोंक सोमेस्त मनशांक फावो कर म्हूण मागता. त्यास तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी प्रत्येक तरान म्हज्या सर फिरगजकारांनो आनी ह्या डिवायन मर्सीच्या सर्व संध्यांनो तुमकां सर्वांक हांव हांगासर हजर आसात आमचे मदें पाद्र्याब आमच्या मोगाचे रिडेम्पटिरियस पाद्र्याब चेंबर तावन ते हांगासर आयल्यात आनी हांगासर येवन तांणी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन बरो अर्थभरीत आज सरमांव ताणें आमकां दिला. तुमच्या सर्वांच्या नांवान तांकां हांव बरें मागतां आनी तुमकां सर्वांक बरें मोरयेचें फेस्त हांव मागतां. देव बरें करूं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी वंदिया गायनानी ती गावणिया फुलाचेरांनी मान करूया बाळपुरी मान करया बाळपुरी आमी वंदिया गायनानी ती फुलाचेल्यानी मान करूया बाळपुरी मान करया संतोषाची माळी तूं बाळपुरी फाकय तुजो प्रकाश तुझ्या क्रिस्ताद्वारे उंड्याच्या रूपात जेजू आमच्या काळजांत आयला. ह्या वेळा तोच जेजू परत एकबडी ह्या सक्रामेंत हजर जाता. ते जेजूक आमी अर्घा दिवया वाकणया. मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24. देखून हांव तुमकां सांगता कितें सकट मागण्यान तुमी मागशात ते तुमकां मेळ्ळास म्हणून सत माना आनी ते तुमकां मेळटलेच. आज ह्या वेळा मागया प्रत्येक तरान आमच्या मागण्यान सत मानुया
सत मानूया आज येवंक आसतना जेजू आमकां आशिर्वादांनी भरतलो, बेसांवांनी भरतलो, कोरप्यान भरतलो. तसल्या जेजूक आज आमी स्वागत करया. सोम्या तुका आमी आराधन करता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. येवकरेस्तद्वारे म्हज्या जिवितांत तूं आयलाय सोम्या. सोम्या आज ह्या उंड्याचेर तूं म्हज्या म्हाका हजार जाता आसतना आज म्हजें काळीज, म्हजें मोन, म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पण दिता. जेजू म्हाका आशिर्वादांनी भर, बेसांवांनी भर. आज 7 दीस जाल्यार 7 म्हणटल्यार ससंगी 7 दीस. जेजू हांव 7 म्हणटा तुका, हांव 7 म्हणटा तुका. तूं म्हाका बरो करतलोय, समाधान दितलोय, आशिर्वाद दितलोय देव म्हणून हांव तुका आराधन करता, हांव तुका वाकणटा. कुपीत मोजा देवा तुका नमस्कार. उड्या रूपार तुनीस आसायाल तारा. काळीज मोजे तुका काल जाता. कित्याक नियान तुका सगळे सर्वता. आमच्या काळीज दिव्या तुका खाल जाता सोम्या. कित्याक नियान तुका सगळे सर्वता. तुका हांव आराधन करता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट आमी कांसोव्या वेळार Acts of Apostles chapter 16 verse 13 त्या सुमेचे उतर म्हणटा की आमकां ताणी म्हणलें सुमे जेजूचेर बावर दवर तूं बचाव जातलोय, तुजें घराणें बचाव जातलें. त्या जेजूचेर आज आमी बावर्त दवरया. त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसोवया. त्या जेजूचेर आमकांच आमी समर्पीत करया. आमचे उण्यापण अस्कत ते जेजू मुखार उबारया. सोम्या तूं विश्वासी जावन आसाय. आज काकूत कर आमचे जण एकल्याची दाय दखय, आमची अडकळ्यो पयस कर. जेजू ह्या दनपराच्या वेळार आमी तुवें परत मागता. आमचे सगळे समस्यो, आमचे कश्ट, आमचे दुख, आमचे इराय बेजाराय संपूर्ण तुज्या हातांत समर्पीत करया वेळार मागता. जेजू आमचे बिरमत पाव म्हणून, आमचे दया दखय म्हणून आज आमी तुजेले परतून आनी परतून मागता. आमच्या गांवांत आमी भायर काडया. त्या जेजूचे आमचे दिश्ट आमी कांसोवया. प्रत्येक तर मागुया सुमेची काकूत आमी जण एकले मागून घेवया. सांगाता म्हणया. सतमंता देवा, सर्वदरा बापा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावर वेगळे संभाळलो, ओंकार मुरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता खाद्याने कसले, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताकाने किपलो, तो मेल्ल्यामध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर्वदरा देवाच्या उजव्याक बसला, तेंकां जिवेने मेल्ल्यांची मनसुबी करतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कॅथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसाणी, कुडीची जिवंतपण, ससनाची जिवीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां, तशी आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताळण्यात पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरें करपा मरलेले सुमी तुज्या संगत आश्रयाम त्या सदैव आनी सदैव फादेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरें करपा मरलेले सुमी तुज्या संगत आश्रयाम त्या सदैव आनी सदैव फादेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान आमेन. बरें करपा मरलेले सुमी तुज्या संगत आश्रयाम त्या सदैव आनी सदैव फादेश जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्र आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदांच सर्वदा. आमेन. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुज्या आदी मोगाच्या पुत्राची, आमच्या सोम्या आनी सर्वोत्तम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण, आमच्या पदकांच्या
आनी सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या फरीकपणापासून प्रत्येक तरान मागवी हांगा आसता जण एकल्या भावबण्या फेस्ताच्या संदर्भे जण एकले आमी आशीर्वादा दैवीक सगत अनुभव करचे तर मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वोत्तम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून सगळ्या पिडेस्तांक ह्या वेळा सुमेच्या मगनुबानाय मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वोत्तम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून मागया सगळ्या कुटुंबादारांक सुमेच्या समर्पिया या फेस्ता संदर्भे सांगता म्हणल्या कुटुंबा जण एकले कुटुंबा विंगड जाली कुटुंबा आशीर्वादांनी बरों दी म्हणून मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वोत्तम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीकपणापासून सगळ्या संसारांतल्या युवा जणां तरणाट्यांक कामनांतल्या कश्टदलांक समर्पित कर मागया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफत आमच्या आनी सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सम्या आनी सर्वोत्तम जेजू क्रिस्ताची
कूड आनी रगत आत्मो आनी देहपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरीपणा पासून पांचवो मिस सगळ्या आमच्या इगज मत आमच्या भगवान बाब साहेबाक सगळ्या कार्डिनलांक बिस्पांक याजकांक धर्मभयण्यांक जण एकल्यांक पवित्र सभा वावर करतल्या हर एकल्यांक सुमेच्या समर्पित कर मागव्या बरी भलायकी तांकां मेळचे तर मागव्या म्हण ह्या सांगता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता आमारा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर जण एकले आमी दिमे घालया प्रत्येक तर आमकां समी सुमेच्या समर्पया सांगात म्हणून एकडी आमी स्तुती करया हालेलुया हालेलुया आशीर्वाद तुझ्या कृपेन तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ बरी भलायकी आमकां भोवता दैवी सगळ्यात आमच्या जण एकल्याच्या वळना दे आमच्या कुटुंबांत आशीर्वादाने भरो दे प्रत्येक त्या कुटुंबांत बिगडपण पयसो दे एकवटपण शांती समाधान हर एका कुटुंबात एवकरिस्तान द्वारे वळन द्यायचे दिसा हालेलुया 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 जण एकल्या आमी दिमी घालया नेमाने बेसांव आमी घेवया समेची दैवी सगळ्यात आमच्या जण एकल्याच्या वळणुच्या खातीर त्या जेजूक आराधन गुपीत मुच्या देवा म्हणून आमी तकले बागोवन बेसांव आमी घेवया भोव मोगळा सर्गींच्या बापा तुझे एकाच पुताक तूं ह्या संवसारी धाडलोय आमकां मुरयेचे उदरी तो जल्मलो आज तुज्या आंवकारी मुरयेची परब आमी संभ्रमतना मोगाळा बापा आमचे पासून तूं मनीस जावन आंवकार मुरयेचे उदरी ह्या संवसाराक आयिल्ल्या आनी हांगासर ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आजार आसच्या मोगाळा जेजू तुजे मुखार आमी समर्पिता सर्व आमकां धाडून दिल्लीं मागणी तेसावां इंटरसेशन्स पिटिशन्स आनी कोणें सगळ्यांनी आमचे लागीं तांच्या विविध तेसावां पासत गरजां पासत मागोवंक सांगलां ती सर्व मागणी सर तेसावां मोगाळा बापा तुज्या हातीं ह्या पवित्र साक्रामेंतान तूं आजार आसाय आमी तुका ओपण दिता मागता बापा आमच्या कुटुंबांतल्या देवादेन जाल्ल्या संद्यांक तांकां मोगाळा बापा आज ही फेस्त कुटुंबाची परब आमी संभ्रमतना ससनाचें सूख जें कितें तीं आशिल्लीं आनी वावुरलीं तें सूख तांकां तूं फावो कर मोगाळा बापा मागता आमी सबार कुटुंबांनी आज घोव बायलां मदें मानस ताप आसा सोडून आसा हें सगळें तुज्या हातीन समर्पण दिता हांव मोगाळा बापा तुजी खुशी वयतर परत्यान तांकां तूं लागीं हाड तांचो मानस्ताप आनी द्वेश तूं पयस करून एका मनाची आनी एका काळजाची तूं कर जायत्या कुटुंबांनी काजाऱ्या जिवितांत आज भुरगीं नात तुजी खुशी वयतर मोगाळा बापा काजारी जोड्यांक भुरग्यांचें देणें तूं लाभय मोगाळा बापा आमी मागता आज ह्या कुटुंबाच्या दिसा आमच्या कुटुंबांतल्या युवजनांक बरें काम आनी तशेंच तांच्या फुडाराक जोगती एक विसवण तांणी करूंक तांचो फुडार तांणी विसोवंक जिणयेची सांगातिनेची विसवण तांणी सारकी करूंक तशेंच तुजी खुशी वयतर मोगाळा बापा आमच्या युवजनांक तुज्या सेवेक याजक या धार्मीक बेसाक तूं आपय
मोगळ्या बापा आमी मागता आमच्या कुटुंबांतल्या प्रायस्तां आनी पिडेस्तां पासत तांकांय तुज्या कृपेन तुज्या मोगान भर तांची कस सोसून व्हरूंक तूं करपा दी आनी तुजी खुशी वयतर तांची पिडा तूं निवार. मोगळ्या बापा आमी मागता आमच्या भुरग्यां पासत तांकां तूं शेगून आनी वाडय आनी तांकां तुज्या कृपेन तूं बर आनी आमकां सर्वांक तुज्या मोगान तूं एकवटीत दवर. या आमी मागता मोगळा सुम्या जेजूचे नांवीन. आमेन. तुका नमस्कार. काळीज म्हजे सगळेच तुका खाल जाता. नमस्कार ताजी बेसव आमी घेवया. आज खुशालकायचो दीस जावन आसा. ताची खुशालकाय आमी अनुभव करया. ताचे बरेपण, ताचे बोळेपण, ताची दैवीक सगळ्यात आमी अनुभव करून म्हणया. तुका खाल जाता. कित्याक नियाळ प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो जाण एकल्यांक बागी फेस्त आज हांव मागता. तशेंच विश यू हॅपी फिस्ट. आज कुटुंबांतलो तुमी सांगाता मेळ्ळा तोच मोग जेजू क्रिस्ताद्वारे सदांच आमच्या कुटुंबांनी वळोन येवं दी. आमची कुटुंबां सदांच एका मनाची आनी एका काळजाची जावन मोरया मायेच्या बेसांवाद्वारे सदांच कुटुंबाचे फेस्त सदांच आमी जेवताना त्या मोरया मायेचो आशिर्वाद घेवन कुटुंबा फेस्त सदांच आमी आचरण करया. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो फाल्यां जावन 21 दीस हांगा प्रत्येक पॅरेबल जेजून सांगले वापार 21 वापार आमी हांगा नियाळटल्या. ह्या सांगपा आपूर बायन शिकवण दिवन आराधनान भाग घेवन दैवीक सुतेस तशेंच जेरिकोचे मागणे आसतले 21 दीस. त्या खातीर म्हज्या चुकान आसतना आमी मागया. कित्याक म्हळ्यार रे आमी जाणेकले गरजे वता कश्टान आसा, कितलेलो पिडेन आसा, कितलो दुखा गळोन आसा, कितलो अस्कत्यान आसा, कितली कुटुंबां विंगड जालात, कितली कुटुंबां देवासपणांतल्यान भायर गेलात. मेस मागणे नाका. आज मागव्या जण एकल्या खातीर मागया. आमी मागण्याद्वारे आमी देवाक पळोवया. मागण्याद्वारे कुटुंबाचो संबंध आमी घट करयेत. मागण्याद्वारे वायटाक पाठ करयेत. मागण्याद्वारे भावर्थान आमी जियेत. त्या खातीर सदांच आमी 21 दीस सदांच थांबन आसतना खाळान आसतना 3 वरां आमी सांगाता मेळया. जण एकल्या आमच्या भाव भयणांक जेजू दिया. त्या खातीर लिंक एकामेकांक फॉरवर्ड करा. परतून म्हणटा की बागी फेस्त तुमकां जण एकल्याक. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आज एक 10 मिनटां चड जाला. कित्याक म्हळ्यार आमी 55 मिनट्स मुगसूंक चिंतले. मिसाच्या बलिदानांत इल्लो वेळ गेल्ल्या कारणा खातीर दया करून तुमी सुदासून वरायचे म्हण आमी तुमचे लागीं विनवणी करता. आनी निरंतरी तुमचे खातीर मागतले हांव फाल्यांतल्यान कंटिन्यू 21 दीस आमी आराधनान भाग घेवया.